नमस्कार, हांव जितेश कामत. म्हज्या सारके काही लोक जे 3-4 वर्सां सेगीत एक भंय व्यक्त करताले ती दुर्दैवान गजाल खरी जाल्ली आसा. पेडे जंक्शन म्हापशा जे अत्यंत अशें धोकादायक जंक्शन जाल्लें आसा, थंय काल एका बाबड्या 12 वर्सांच्या चलयेचो बळी गेलो. खंयची मोटरसायकल हाडून ताचेर मारली ते क्रॉस करता आसतना आनी ताका बाबड्याक मरण आयलें. आज विचार करा की तांच्या घरच्यांचेर कितें तांकां ताच्या आवय बापायक जाता आसतलें, ताचेर घरच्यांचेर कशें आबाळ कोसळ्ळां आसतलें हाजी फक्त आमी कल्पनाच करूंक शकता. आमी कित्येक वर्सां जालीं हाचेर आवाज उठयता आनी हांवें सातत्यान लोकांकडे अपील केल्लें की थंय येवचें, आमी आंदोलन करया. कोणाचो तरी थंय जीव वचूंक शकता, थंय बळी वचूंक शकता. आज हायवे करून 4 वर्साच्या वयर थंय हायवे करून जाली आनी तें जंक्शन धोकादायक अशें जाल्लें आसा, डेंजरस जंक्शन तें जाल्लें आसा. आनी जो मूळ हेतू आसता हायवे करपाचो की एक्सिडेंट एलिमिनेट करप, कमी करप किंवा एलिमिनेट करप, वाहतूक सुरळीत जावप, तो हेतू थंय साध्यूच जायना. वयल्यान थंय धोकादायक अशें तें जंक्शन निर्माण जाला, एक्सिडेंट प्रोन झोन थंय निर्माण जाल्लो आसा आनी ताचेर सगळे मूग घेवन ओग्गी आसा. आज हांवें म्हणिल्लें, आज म्हाका जाल्यार फाल्यां तुका ही म्हण हांगा गोंयांत प्रचलीत आसा, तरी आसतना लोक आपली तकली चलयना. अरे थंय आज एकल्याचो बळी गेला, फाल्यां आनीक कोणाचो वचूंक शकता. आज सिग्नल लावन थंय आनीक वाट लागल्या, त्या सिग्नला खातीर इतलो वेळ रावचो पडटा की लोकांचे पेशन्स वता. दुसरी गजाल म्हणल्यार थंय सिग्नलां जी लायल्या ती सर्व्हिस रोडाचे सिग्नल अशें लायला की ते मेन रोडाचे काय सर्व्हिस रोडाचे ते भायल्यांच्यो गाडयो येता तांकां कळना. आमी आतां एवरीडे थंयच्यान ट्रॅव्हल करता म्हणून आमकां तें खबर आसा, म्हणून जे कोण गोंया भायल्यान बी गाडयो येता किंवा गोंयचे जे त्या जंक्शनार चडशे पावना आनी केन्नाय येवप जांचें जाता तांकां ते तुमचे सिग्नल कळपाचें ना. एक्चुअली प्रायोरिटी बेसिसार थंय एक ओव्हरहेड ब्रिज बांदपाची गरज आशिल्ली. कित्याक तुमी तो हायवे बांदना सत्यानाश केला, कसले म्हणून कसलेच सायडीचे रोड प्लॅनिंगान तांणी घेवंक ना. थंय डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसा, ताजी बाबडी एम्ब्युलन्सी कश्यो येतल्यो तो विचार करूंक ना. सायडीक जे लोक रावतात ते खंयच्यान जातले ताजो विचार जावंक ना. हांव नको, दिस इज द क्लासीक एक्झाम्पल ऑफ बॅड प्लॅनिंग. तो खरें तर त्या कॉन्ट्रॅक्टराक भितर उडोवंक जाय असलें प्लॅनिंग केल्ल्या बद्दल. आनी कोण इंजिनियर जे ताजे वयर तांकां तेन्ना जे जबाबदार इंजिनियर आसा तांचेरूय कारवाई जावंक जाय. हांव सरकारा कडेन मागता की थंय रिव्ह्यू करचो आनी कोलवाळे जेल टू तारीकडे हांगा वचून मुद्दम पळोवचें, लोकांक विचारचें आनी थंय कितें हाल अपेश्टा जाता ती पळोवची. थंय 4 रस्त्यार खरास वाडप होवंक जाय. आज सगळ्यो गाडयो थंय डायवर्ट करता. थंय 5 वर्सांनी अशी परिस्थिती जावपाची जाता ते 4 रस्त्यार की सदांच ट्रॅफिक जॅम आसतलें. आतांच ताची सुरवात जावंक लागल्या. आतां तो बाबडो काल एक्सिडेंट जावन तेजे चली गेले. खूब जाण फेसबुकार, सोशल मिडियार थोडे त्या बायकवाल्याक दोश दिवन मोकळे जातले, थोडे त्या चलयेक दोश दिवन मोकळे जातले, आनी कोण चडान चड आमदारांक गाळी मारतलो, कोण आनी कोणाक गाळी मारतलो. पूण सोल्युशन कितें? तुमी कोणूच येवंक पळयना भायर. आज जो खासदार आसा तो खंय आसा? हो खासदाराक तुमी परत परत निवडून दिता. एका धर्माच्या नांवार तुमी ताका निवडून दिता, जातीच्या नांवार तुमी निवडून दिता. ते बाबडे गेला ते चली कोण, खंयच्या धर्माचे? काढा, खबर काढा, कळटलें तुमकां. अरे जो इनकॉम्पिटंट मनीस आसा, अकार्यक्षम मनीस आसा, ताका तुमी परत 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 निवडून दिता. ही कोणाची मिस्टेक? तो खासदाराची आसा पूण ताजी वर्किंग स्टायलूच तशी. तो कांयच करपाचो ना. ताजें एक्चुअली कर्तव्य आशिल्लें की इतलो बोवाळ थंय पेड्यान जाता, इतले लोक बोवाळ मारता, थंय इतले प्रॉब्लम आसा, ताणें केन्नाच येवन थंय पळोवंक ना की बाबा थंय कितें घडटा. हें ताजें पूर्णपणे काम आशिल्लें, ताजें कर्तव्य तें आशिल्लें की थंय एकदां येवन पळोवपाचें. ताणें सगळ्या ऑथॉरिटीची मिटींग आपोवन इतलें डेंजरस तें जंक्शन आसा थंय कितें तरी वेवस्था करपाची ताणें. आनी सरकार दरबारी तो केंद्रान आशिल्ल्या कारणान आनी नॅशनल हायवे कम्स अंडर सेंट्रल गव्हर्नमेंट, सो तो सेंट्रल गव्हर्नमेंटाचो पार्ट इज अ पार्ट ऑफ द सेंट्रल गव्हर्नमेंट. सो ताजी ड्युटी आशिल्ली, ताजें कर्तव्य आशिल्लें की ताणें थंय दिल्ली कशें ना कशें तांकां मोनोवन बेगींतल्या बेगीन थंय जी वेवस्था जाय आनी थंय कन्स्ट्रक्शन जे करपाची गरज आसा तें येन्ना करून काडूंक जाय आशिल्लें.
तुम्ही कोणाचो बळी वचपाक रावल्या. हांव लोकांकूय सांगता, सगळो दोश आमी पब्लीक रिप्रेझेंटेटिव्हाचेर धुकलूंक शकना. फर्स्ट टायम तो निवडून येता, पयले फावट तो निवडून येता तेन्ना पूर्णपणे दोश ताजो असता, कारण आमकां खबर नासता ती व्यक्ती आमच्या खातीर कितपत कार्य करतली. पूण जेन्ना तुमकां अनुभव आयला, जेन्ना तुम्ही 3, 4, 5 फावट जेन्ना एका मनशाक निवडून दिता तेन्ना पूर्णपणे दोश हो त्या वोटरांचो जे ताका निवडून दिता. आज जे निष्पाप बळी थंय गेला हाका पूर्ण जिम्मेदार ते लोक जे त्या खासदाराक परत परत मतां घालता किंवा जे त्या आमदारांक परत परत मतां घालता निवडून दिता. आज थंय फक्त जो हळडणचो आमदार आसा ताणें थोडो पुढाकार घेवन ते थंय एक ओव्हरहेड ब्रिज पास करून घेतिल्लो आसा. बाकी म्हापशेच्या आमदाराक केन्नाच काय लागना. कोणूच ते रिस्पॉन्सिबिलिटी कसलीच घेवपाक तो तयार नासता. तो एक दोनदा थंय आयलो, फोटोग्राफी केली, ताजें काम जालें. पूण सतत फाटल्यान लागून नितीन गडकरी कडेन वचून वो बाब कार्लूस आसा एडवोकेट, ताणें प्रयत्न केल्ले आसा पूण ताज्या प्रयत्नांकूय यश मेळूंक ना जाय तशें. हांवें आयकलां की थंय पास केला, पास करून जायना, तें काम चालू जावन सोंपोवंक जाय, वॉर फुटिंगाचेर काम करूंक जाय. हे गव्हर्नमेंट इव्हेंट बाजी कशी करता. तुमकां जर फाल्यां पंतप्रधान येता किंवा होम मिनिस्टर देशाचो येता किंवा कोणी व्हीव्हीआयपी जर येता तेन्ना तुम्ही कशे वॉर फुटिंगार कामां करून रस्ते बी गुळगुळीत करता मरे तुम्ही. पूण हांगा जेन्ना लोकांचो जीव वचूंक शकता थंय तुम्ही कांयच करिना. आज म्हाका अत्यंत अशें वायटूय दिशिल्लें आसा आनी रागूय आयिल्लो आसा. पूर्ण सिस्टमाचो तर म्हाका राग आयलाच, पूण त्या लोकांचो म्हाका चड राग येता जे अशा नालायकांक परत परत निवडून दिता. आज जर ह्या एक्सिडेंटाक कोण जबाबदार आसा ते लोक आसा. आनी तुमकां हांव सांगता अजून ही सुरवात, थंय अशें नाहक बळी वचूंक शकता. ते जंक्शन इतलें डेंजरस जालां ते फक्त म्हापश्याक लागना, ते करासवाड्याच्या लोकांक लागतात, म्हणून त्या भायर ते शिवोलच्यान येता त्या लोकांक लागता, थिवीच्यान येता त्या लोकांक लागता, बिचोले, साखळे, पेडण्या हे सगळे कडल्यान जे लोक येता तांकां लागता. आनी त्या भायर जे जे एअरपोर्टार लोक येता आनी गोंयच्यान भायर वता म्हणजे पूर्ण गोंयचे लोक थंय आसा तांकां ते जंक्शन लागता. अँड इट हॅज बिकम अ व्हेरी डेंजरस, एक्सिडेंट प्रोन आणि फेटल जंक्शन जाल्लें आहा तें. म्हणून हांव तुमचे सगळ्यांकडे मागता, जे जे कोण हे व्हिडिओ पळयता, हांव मागता की चडांत चड हो व्हिडिओ शेअर करा आणि सगळ्या लोकांकडे मागता की आमी थंय एक सणसणीत व्हडलें आंदोलन उबें करुया आणि सरकाराक बेगीन थंय पायाभरणी करून बेगीन जितले पयशे सरकारा कडेन आसा ते थंय घालून आणि थंय प्रायोरिटी बेसीस थंय ओव्हरहेड ब्रिज जावंक जाय.